सकाळी 2:00 सुमार कॉल येयलो की आमच्या हांगा भाट आसा पळय थंय उजो पेट्टा. ह्या दिसांनी हांगा गार्बेजीचो जो इश्यू आसा पळय तो चालूच आसा. गार्बेजीक म्हणजे गटर आसा कळ्ळें तुका. वो आतां आसा पळय तो कोणे तरी घातला. आतां कोणें घातला तो आमकां खबर ना. फाटल्यान कितें आसा गार्बेज आसा पळय थंयच पेटलेलो आसा. सो गार्बेजीक लागून कोण घालता काय कितें तें आमकां खबर ना. कित्याक म्युन्सिपालिटी थंय गार्बेज डंप करता पळय ते ह्या दिसांनी फक्त गार्बेज थंय चालूच आसता. आनी तो हें आसा पळय तो सामको हॅजार्डस. सो वासान लोकांक त्रास जाता हें जाता इश्यू हे करीत आसा. आनी तुमी पळोवंक शकता सगळी गार्बेज कशी स्कॅटर्ड जाल्ली आसा ती. सो हेजेर कितें तरी लक्ष घालून कितें करूंक जाय. सो हांगा म्युन्सिपालिटीचो एक जागो आसा न्ही, थंय म्युन्सिपालिटी हाडून कचरो कचरो उडयता. उडयता. सो बट लायक ह्या दिसांनी थंय भितर जो कचरो घातलेलो आसा पळय थंय उजो पेटप चालूच आसा. आतां कोण घालता कित्याक ती एरिया भितर म्युन्सिपालिटीच्या हितून पडटा. सो म्युन्सिपालिटीचेच लोक घालता काय कितें तें खबर ना. कारण ही आतां आसा पळय ती भायर उजो घातलेलो आसा. हो आतां कितल्यांक तुमकां कॉल आयिल्लो? 1:45 सुमार कॉल येयला. मागीर तुमी फायर ब्रिगेडीक फायर ब्रिगेडीक इन्फॉर्म केलें. ते मागीर एक 10 मिनिट्सान पावले आनी तेंच्यांनी तो डोज केल्लो आसा. ओके. सो म्हाका दिसता हे गार्बेज उडोवप हांगासर चालू आसा लोकांचे म्हणून. हेजेर कांयच जायना न्ही. ओके. सो एक्चुअली गार्बेज जी आसा पळय ती बंद करूंक जाय. फाटल्या दिसांनी म्हाका सांगलेलें की कॅमेरा बसयता अशें बसयता तशें. बट लायक अजून कांय जाल्लें ना. कॅमेरा बीन काय बसोवंक ना. अजून कांय बसयल्लें दिसना न्ही. ओके. नमस्कार. आमच्या फोंडा दुर्गाबाट तळ्यान हांगा जो म्युन्सिपालिटीचो डंप आसा, गार्बेज डंप आसा, थंय गेले कित्येक दीस जाले ते उजो पेटयतात आनी हो जो धुंवर आसा तो इतलो हानिकर आसा लोकांक आमच्या त्या सरावंडींग एरियेज रावता तांकां सगळ्यांक. आनी आज परत तांच्यांनी परत उजो लावपाचो प्रकार केला. हो निंदनीय प्रकार आसा सामको. आतां फायर ब्रिगेड येवन तो पालोवन गेला तरी परत परत कित्याक जाता. हांव मागता आमचो नगराध्यक्ष बाब वीर धवळकराचे कडेन की हे परत रिपीट करपाक दिवं नाका. बिकॉज यू आर प्लेइंग विथ द लायव्स ऑफ द पब्लीक, विथ द हेल्थ ऑफ द पब्लीक. सो हांव रिक्वेस्ट करता परत एकदां. हांवें पोल्युशन बोर्डाक कंप्लेंट सुद्दां दिल्ली आसा, तांकां वॉट्सॅपार सुद्दां व्हिडिओ सुद्दां धाडिल्ले आसा, हेल्थाकूय धाडिल्ले आसा. पूण अजून पर्यंत कोणाकूच ते दखल घेवपाची तांकां गरज पडली ना अशी दिसता म्हाका. सो आय रिक्वेस्ट ऑल द ऑथॉरिटीज कन्सर्न to please take the needful action as fast as possible and save the lives and the health of the public of Honda. Thank you.